Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Corona वेळार वाशीन दिल्यार तसलो प्रकार करचो न्ही. लोक आपल्या गाडयेंत कितें घालता, गाडयेचेर ताचो कितें परिणाम जातलो, वायट बरें सगळ्या लोकांक कळपाकूच जाय. केंद्रीय मंत्री गडकरी सांगता म्हूण न्ही, सरकारान वैज्ञानीक तपासणी करून अहवाल जारी करचो अशी मागणी अमर गांवकारान केल्या. समज ई 20 तुमी जर घातले जाल्यार रिडक्शन इन प्रायस जावपा जाय. सरकार आमचो जवळ जवळ एक 100 रुपया पेट्रोलाचेर 40 रुपया अर्निंग करता. सो तो बेनिफीट तुमी कंज्युमराक ट्रान्सफर केलो काय? आनी केले जाल्यार ताजे व्हायट पेपर तुमी कित्याक डिस्क्लोज करना? See, all the pros and the cons of ethanol. हांव म्हणना एथनॉल वायट किंवा बरें, पण जो पर्यंत आमचे कडेन प्रॅक्टिकल तेजे हे ना, व्हायट पेपर ना, तो कोण तरी गडकरी बसून उलयता हेजो अर्थ अशें न्ही तो फायनल. हे कशें जातलें? आमच्या गाड्यान आमी कितें घालता, कसलें पेट्रोल घालता आनी कितलें ब्लेंडींग जाता आनी तेजे हार्मफूल इफेक्ट्स किंवा गुड इफेक्ट हे आमकां कळपा जाय. ते बेश्टेच ते कोविडा भशेन वॅक्सिन घेया तुमी, ते भितर कितें आसता कोणाकूच खबर ना. असली गोश्टी आमचे व्हेकलान नाका तुमी. आतां you come with a white paper, if it is good, if it is bad, or how it is good and how the government is saving on the foreign exchange, how much is the saving done by the government in this last 2 years on the foreign exchange, हेही आमकां कळपाक जाय न्ही. As a citizens we should know, as a tax payers money. आनी कितें चल्लां, कशें मायलेज टेस्ट करप. सो मिनिस्टर सांगता तो मायलेज तुमी टेस्ट करपाक शकना, वचून खंय ऑथोरायज हाजे कडेन टेस्ट करा म्हणटा तो. आतां तुमी पेट्रोल पंपार सायडीनूच एक तो किओस ओपन करा. सो वचून आमी थंय तुजे पद्दती प्रमाणे बाबा ती मायलेज टेस्ट करतात. तूच कर, तूच सेटअप कर. इतलेंच सांगता हांव की ही जी पॉलिसी जी आसा ती कंप्लीट डिस्क्लोज करची तुमी पब्लिका मुखार. गाडी घेतली तेन्ना पेट्रोल आशिल्लें कितें एक 100 रुपया, 98 अशें कितें आशिल्लें आनी मायलेज बरी दिताली तेन्ना, अशें 13 14, सिटीन म्हणल्यार एक 11 10 येताली आनी हायवेचेर सेट केल्यार एक येताली बरी, 15 16 बी येताली दिसाक. आतां जाल्यार कितें, इतलें पेट्रोल भरलें तातूंत भितर, एकदां टाकी फूल केली, सकाळी टाकी फूल केली, सांजची म्हणल्यार ती दोन बार देंवता सिटीन चलयता म्हणसर. आतां म्हाका सिटीन मायलेज मेळून मेळून एक 6 मेळटा, 7 मेळटा हार्डली. ती सुद्दां हांव आतां एसी बंद करून चलयता, कित्याक मायलेज सेट करपाक जाय म्हणून. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.